बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समय जेजू क्रिस्तची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, आमी निकतेच उत्सवीक 2025 वर्साक येवकार दिला. ह्या दोबाजीक उत्सवाक बोरवाचो हो मुखेल विशय आसा. ह्या उत्सवीक वर्सा खातीर देवाक आर्गां दिवया. आज आमी ह्या नोवेनांत वांटो घेतना खेरीत विशय घेतला तो असो: बोरवाचो फुलोवया, नवसोरणी आपणावया. जायतीं आमची भाव भयणी वेगवेगळ्या प्रस्नां फुडो करतना तांचे जिणेंतलो बोरवाचो ना जाता. असल्या वेळार तांचो बोरवाचो जागोवप खूब म्हत्वाचें. जेजून असल्यांचो बोरवाचो जागोयलो आनी तांकां नवसोरणेक उक्ती केली. ह्या आयच्या नोवेनांत वांटो घेतना आमी आमचो आनी दुसऱ्यांचो बोरवाचो फुलोवन नवसोरणेक आयती जावंक ह्या मिसा बलिदानांत कृपा मागून घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र 3 फावते बरे वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. सगळीं आमी सांगाता म्हणुया: हांव पातकी सर्पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, तुज्या गुन्यांव शरण सांगता. मनार चिंतून तोंडान विचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आयच्या मिसाचे इंतेसांव हे बरें आसा. आर्गांच्या मनान मीस पेटयता पेरपेचुआ आनी लुईस कुदिनो. दुसरें इंतेसांव तशेंच आर्गांच्या मनान पेटयता एडन आनी एस्टन. ह्या दोनूय कुटुंबाचेर आमचेय कुटुंब मेळोवन सायबीण माय चौपट आशिर्वाद आमचेर मागुया. प्रार्थुया. देवा, आमच्या सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या समयाच्या पुनर्जिवानपणा वरवीं तुवें संवसाराक संतोश दिलोय. ओंकार मारये ताचे माये उदेशी सासणाच्या जिविताचो संतोश आमकां मेळोसो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयता सासणाक. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. आदल्या गोडितांचो आनीक उगडास करूं नाकात. पुर्विल्ल्या काळाच्यो घडण्यो मनांत हाडूं नाकात. पळयात, एक नवें कर्तूत हांव करूंक वेता. तें घडोवन येता, दिसना तुमकां? हय, अरण्यांत हांव एक रस्तो कोत्तां. पडोंग जमनींतल्यान नदी वावशी कोत्ता. देवाचें उतर हें.
तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्तचे शुभ वर्तमान. जेजू जेरिक्यान भितर सरून नोगरांतल्यान चलत वेतालो. जाकेवस नांवाचो मुखेल दोंड वसूलदारांतलो एकलो आनी आस्तीक मनीस अवचितूच थंय पावलो. जेजू कोण तो जाकेव पळोवंक सोदतालो, पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे किटीक लागून ताच्यान नजर जालें. त्या पासून जेजूक पळोवचे खातीर तो फुडें धांवन वचून एका रुमडीच्या झाडार सोडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेसो आसलो. त्या जाग्यार पावतूच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेव, बेगीन देंवन ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय. आनी तो बेगीन देंवलो आनी खुशालकायेन ताका आपणागेर सन्मान केलो. हें पळोवन सगळ्या लोकांक गुणगुणोवन म्हळें, पातकी मनशागेर रावूंक गेला मुरे वो. सगळ्यांचे नदरेक उबो रावन जाकेवान सोमयाक म्हळें, सायबा पळय, म्हाका आसा तितल्या सोयी अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां, आनी हांवें कोणाक फसयल्यात जाल्यार चौपट परतून दितां. जेजून ताका म्हळें, आयज ह्या घराक तारून आयला, कित्याक होय आब्रामाचो पूत. तर मनशाचो पूत सांडलोल्यांक सोदून काडूंक आनी तारून दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. म्हज्या प्रितीच्या भयणी भावानो, आयचो विशय नोवेनाचो तिसरो दीस. विशय बरवासो फुलोवया, नवसरणी आपणावया. आमच्या जिवितांत बरवसो, भावार्थ बरवसो आनी मोग आसूंक जाय. भावार्थ आनी बरवसो खंयसर आसा थंयसर मोगी आसा. थोडे फावटी आमच्या जिवितांत हें उणें जाता. बरवसो आसना, भावार्थ उणो जाता आनी मोग दिसून येना. पूण सदांच आमी थांबून आसतना, रावन आसतना मागणी केल्यार आमचो भावार्थ खोल जाता, आमचो बरवसो जिवो जाता आनी मोग वाडटा. पवित्र सभेच्या सांत्यांच्या त्या लिस्टांत आवयचो आनी पुताचें फेस्त आमी आचरण करता. ऑगस्ट म्हयन्यांत 27 सेंट मोनिका, 28 सेंट ऑगस्टीन. सेंट मोनिका प्रितीच्या भयणी भावानो, ही कसली आवय, तिणें सदांच मागणें केलें आपल्या पती पासून तशेंच आपल्या पुता पासून. आमी जाणाव करीत भाशेन आपल्या पुता पासून तिणें मागणें केलें. तिचो पूत ऑगस्टीन भुरगो आसतना जावनूच तो वाडलो. ताका ना देवसार म्हणलोले भाशेन तो वाडलो आनी ताका कोणाकच भियेनासलो, तो कितेंच करिनासलो, बरो तरणाटो. पूण ताचे थंय थोडे वायट समय आसले. जायतें वायट ताणें ताच्या जिवितांत केलें. मागणें ना, मीस ना, रोजार ना, कांयच ना. पूण ताची आवय भगवंत मोनिका दीस रात दुखां गळोवन ती मागतली आपल्या पुता खातीर. आपणाचो पूत एक दीस क्रिस्तांव जाल्यार पुरो. प्रितीच्या भयणी भावानो, तिच्या मागण्याक देवान कान दिले.
तिचो पूत क्रिस्तांव न्हय, एक बरो मनीस जालो, एक याज्ञीक जालो आनी तो बिस्प आनी पवित्र सभेचो दोतोर. प्रितीच्या भयणी भावानो, थोडे फावटी आमी सांगता आमचे मागण्याक देव कान दिना, आमचे मागणेक फळ मेळना म्हूण. आमी उगडास दवरूंक जाय. मागणें कांय तें इन्स्टंट कॉफी आमी पिवंक येता न्हय, तें बटन दामलें तेन्ना आमकां मेवलें, तशें न्हय तें. आमी दीस रात मागोवंक जाय, बरवशान आमी मागोवंक जाय, आमकां मेळटलें म्हूण भावार्थान आमी मागोवंक जाय. एक भुरगें धाकटें सुपुरलें, ताका कितें जाय तेन्ना तें आपल्या मम्मी लागीं वा डॅडी लागीं वचून मागता, मम्मी म्हाका हें जाय तें जाय. पूण मम्मी डॅडी ताचें कांय ताका गुमान करिनात, कान हालयनात. पूण तें कितें करता, आनी मातशें मागता. मागीर कितें करता, निमणें तें भुरगें रडटा, आपल्या आवय बापायक तें सतायता. आनी तेन्ना ताच्या कोरांदायक लागून ताची मम्मी डॅडी ताका त्या भुरग्याक कितें जाय तें सगळें दितात. तेच भाशेन प्रितीच्या भयणी भावानो आमी मागोवंक जाय. आयच्या नोवेनांत ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतना आमच्या जिवितांत कशे भाशेन ते बरोवसो फुलोवन नवसरणी आमी आपणावयेत तें आमकां सांगतात. जिवितांत सदांच आमी बरे भशेन रावचे खातीर आमी मागणें करूंक जाय आनी देवाचेर आमचो विश्वास दवरूंक जाय. प्रितीच्या भयणी भावानो, आमी आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी कितें आमचें फाटलें कितें आसा तेंच आमी आमच्या मती काडटा. आमच्या जिविताचें फाटलें पास्ट, आमच्या जिवितांत पास्ट आसा वय, सगळ्यांच्या जिवितांत पास्ट कितें आसा. थोड्यांच्या जिवितांत बरें आसा, थोड्यांचें आनी वायट आसा आनी कितेंय आसा सुमाराचें. पूण तें आमी सगळें सोडून देवाचेर बरवसो दवरून विश्वास दवरून आमी मागणें करून आमी फुडें वेतना आमच्या जिविताक सगळें बरें फावो जाता. हेच्या पयल्या वाचपांत इसायस प्रवाद्याचें वाचप आमी आयकलां. हें वाचप आदलें जिवीत सोडून नवें जिवीत आपणावंक उलो करता. आदलें जिवीत म्हणल्यार पातकांचें जिवीत. आमचें पातकी जिवीत सोडून आमी फुडें वचूंक जाय. पातकांतूच रावपाचें न्हय आनी तेंच आमच्या मतीक हाडचें न्हय. तेंच आमच्या मतीक हाडल्यार आनी त्याच पातकांक आमी रावल्यार आमचें प्रेझेंट आनी फ्युचर बरें जावंक जायना. आमचें प्रेझेंट आनी फ्युचर बरें जावपाक जाय तर आमचें पातकी जिवीत सोडून आमी देवाचेर विश्वास दवरून फुडें सरूंक जाय. हेचे शुभ वर्तमानांत आमी कांय बरे रितीन आमी आयकलें. जाकेवाची जिणी. जाकेव आंगान मोठवो, तो दोन वसुंदार, एकदम हुशार, तो कशें पयशे करचे आनी कशें कोणाक फसोवचें, कशें कोणाक सकला घालचें सगळें तो जाणा आसलो. त्या खातीर ताका समाजान भायर आयलो, म्हणजे समाजान ताका मान, ताका गौरव, ताका नांव आनी कितेंच नातलें. पूण ताणें जेजू विशीं आयकल्लें. जेजू कोण, तो कितें करतलो तें सगळें ताच्या जिवितांत आयकल्लें आनी ह्याच कारणाक लागून तो आशेतालो आपणाक जेजूक पळोवंक जाय, तो कोण तो, आनी त्या वाटेन तो वेतलो म्हूण ताका आयकल्ल्या फरां तो रुमडीच्या रुखार सोडून बसता आनी जेजूक पळोवंक तो आशेता. आनी जेजूच मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आपणाची नोदर जाकेवाचेर घालता. त्या वाटेंतल्यान तो वेताना आनी सांगता, जाकेव तूं सकला देव, आयज म्हाका तुमच्या घरा येवंक जाय. सकला देवलो आनी जेजूक आपणाच्या घरा वचून ताका थंयसर सन्मान फावो जालो. केन्ना आमच्या जिवितांत जेजू रिकता आनी जेजूक आमी घेता, आमचें जिवीत नवें जाता. आमच्या जिवितांत नवसरणी येता, आमचो भरवसो अदीक जाता, सोडता
आनी जाकेवाच्या जिवितांत हेंच घडलें. जाकेवाच्या जिवितांत कितें जालें, ताणें व्हड एक जेवण केलें आनी जेजूक आपणाच्या घरांत घेतलो. आनी तितलेंच न्हय, जाकेव जेजूचें दर्शन घेवंक तयार जाता. जेजू ताचेर नदर मारून ताचें नांव घेवन ताका सकयल आपयता. जाकेवाक समाजांत नांव नासलें, ताका नांवान तो उलो करून जेजू ताका मान दिता. केन्ना एक पातकी आसता तेन्ना समाजान ताका ताच्या नांवान आपयनात. नांवान आपोवचें म्हणल्यार त्या मनशाक आमी मान दिवचो, रिस्पेक्ट दिवचें. आनी ह्या जाकेवाक कोणूच नांवान आपयनातलो. पातकी, दोंड वसूलदार आनी कितें ताका आपयतले आसतले. पूण जेजू ताचें नांव काडून ताका आपयता आनी ताचो उबोन गेल्लो बरवसो ताका परतून मेळोवन दिता. ह्याच बरवशान भरून तो आपलें जिवीत नवसरता. नवसरणी बेश्टी उतरांतल्यानच न्हय, पूण कोरण्यांनी दाखोळ करता. तो सांगता, कितें सांगता जाकेव, आपणे कोणाक फसयला जाल्यार सोपोट परतून दिता आनी म्हजे ग्रेस्तकायेचो वांटो आपूण गरिबांक वांटून दिता. ह्याच कारणाक लागून जेजून अशें म्हळें. आयज ह्या घराक तारण आयला. आयज ह्या घराक तारण आयला. एक चुकोन गेल्लो मनीस, भाव भयण पाटी आयला आनी तेन्ना किरीत भाशेन संतोश जाता. आनी जेजूक ह्याच खातीर ह्या संवसारी आयिल्लो. कोण चुकोन गेल्यात, वाट चुकोन गेल्यात, तांकां परत नवे वाटेक हाडूंक, जिवितांत नवसरणी हाडूंक तो ह्या संवसारी आयिल्लो. आनी जेजूचें काम तेंच. कोणाच्या जिवितांत बरवसो ना, निराशी जाल्यात तांकां जिवितांत बरवसो फुलोवंक आनी जिवितांत तांचे जीव हाडूंक, समाधान हाडूंक जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो. आनी तेंच काम ताणें केलें. आनी आयज आमी पळयता जाकेवाच्या जिवितांत तशेंच घडटा. आनी मागीर आगोस्तिनाच्या जिवितांत तेंच घडलें. आगोस्तीन एक नवो मनीस जालो, ताच्या जिवितांत नवसरणी आयलो आनी पवित्र सभेचो व्हडलो सांत जावंक पावलो, भगेवंत जावंक पावला. आनी आमच्याय जिवितांत जर तर प्रितीच्या भयणी भावानो, आमचें पातकी जिणी, फाटलें जिवीत सोडून नव्या जिविताक आमी वेंग मारतना सदांच आमच्या जिवितांत बरवसो फुलता आनी आमच्या जिवितांत नवसरणी येता. तेंच आमी आमच्या जिवितांत पाळोवंक जाय. सदांच आमी ह्याच खातीर आमी मागुया. रोमन्स 5:5 ह्या जिबलेवाच्या वर्साक तें सेंटेन्स आसा की तें बरवसो आमकां फटयना. म्हणटच आमी सदांच बरवशान जियेवया. आमचो बरवसो जेजूचेर आमी दवरुया. आमच्या जिवितांत आमी कितें करूं येता. सांत आगोस्तिना भाशेन हांव बेमर्यादेच्या जिवितांत बुडोवन आसा जाल्यार पातकी जिवितांत हांव आसा तर आमी त्या जिवितांत हांव भायर येवन एक नवें जिवीत आमी जियेवया. सांत आगोस्तिनान देवाचें उतर वाचून आपलें जिवीत नवसरलें. आमकांय त्याच भाशेन आमच्या जिवितांत देवाचो ताळो आमी आयकोन देवाचें उतर वाचून त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियेवया. भगवंत मोनिकान आपलो पूत नवसरलो असल्या बरवशान बरवसो दवरून ती जियेली आनी सदांच आपल्या पुता खातीर देवा लागीं सदांच तिणें मागलें केलें. देवान भगवंत आगोस्तीन जो वायट वाटेर वायट मार्गार आसलो तो सदांच बऱ्या वाटेक घेवचे खातीर भगवंत मोनिकाचे मागणें आयकलें आनी नव्या वाटेक ताका हाडलो. जाकेवा भाशेन आमी देशद्रोही जाल्यात तर आमी दुसऱ्यांक फसयलां वा नागयलां तर आनी फुडें आमी बरें करुया. कोणाचें आमी रीण घेवन तांकां दिवंक ना तर पाटी दिवंक ना. जायते जाणांनी आमचे भाव भयणी सांगतात कोणें रीण घेतात आनी उपरांत पाटी ती दिनात.
गरजे वेळार आमकां कोण हेल्प करता तांकां आमी ते फाटी दिवंक जाय. आमचें काम जातोच हेरांचे वस्तू घेवन, हेरांचे दुडू घेवन, हेरांचे पयशे घेवन, हेरांच्या शेताबाटा खातीर आमी जायते वायट करता आनी तांकां नागयता. तर आमी बरें करुया आमच्या जिवितांत. जेजून जाकेवाक नांव दिलें तेच तरेन आमी दुसऱ्यांक नांव दिता. नांव दिवया आनी एकामेकाक आमी रेस्पेक्ट दिवया. केन्ना आमच्या जिवितांत आमी रेस्पेक्ट हेरांत हांव आशेता, आमी तांकां रेस्पेक्ट दिवंक जाय. आनी पयशांक लागून आमी आर्तें आसलेलें परतें केलां तर बरें आमी करुया. आमची नवसरणी करल्यांनी आमी दाखोळ करुया, बरें आमी करुया. उतराक लागून आमी बरें करचें न्ही. उतरांनी हांव तुजे पासून मागतां, तशें करता अशें करता तें न्ही, पूण आमी खोरल्यांनी करूंक जाय. कोण एकलो भुकेल्लो मनीस येवन आपणाक कितें तरी दिया म्हूण मागतना आय प्रे फॉर यू, हांव तुजे पासून मागतां म्हणल्यार पावना. त्या मनशाक आमी हेल्प करूंक जाय. केन्ना आमच्या जिवितांत भावार्थ आसा तेन्ना आमच्या जिवितांत मोगी आसूंक जाय, चॅरिटी आसूंक जाय. आनी त्या आमच्या भावार्थाक मागण्याक अर्थ आसा. भावार्थ आनी बरें करण्यो हे सगळें सांगता आसूंक जाय. जेजून दुसऱ्यांक बरवसो दिवंक नवसरणेक उक्ती केली. आमच्या जिवितांत आमी नवसरलेलीं मनशां जावंक आमकां मिसा बलिदानांत हाजीर जातल्या जेजू कडेन कृपा आमी मागोया. प्रितीच्या भयणी भावानो, बराबर केन्ना आमी आमच्या जिवितांत थोडे फावटी कितें जाता, बरवसो सांडलोलीं मनशां जाता. एक फावटी एका फिरगोचेंत हांव भेट दिवंक गेल्लो तेन्ना एक जाणटी अस्तरे 80 years old ती अशी म्हाका म्हणटाली, फादर आय हॅव रीच द इवनिंग ऑफ माय लायफ. हाचो अर्थ कितें? ती आतां हाचो अर्थ इतलोच, ती आतां जाणटी जाल्या, तिच्या लागीं उलोवंक कोण येना. भुरगीं सगळीं आपआपलें फॅमिली घेवन पयस पयस रावतात, आपलें आपलें फॅमिली जाय म्हणून. ती एकलीच थंयसर आसा, तिच्या लागीं उलोवंक कोण येना. ती उलोवंक सोदता, आपल्याच्या जिवितांत आसलीं तीं भोगणां कितें आसात तें कितें तिका सांगूंक जाय ती सोदता, पूण कोणीच आयकूंक ना. सांगता उलोवंक, सांगता जेवंक, सांगता मागणें करूंक, सांगता रावंक कोणी तरी आसूंक जाय. आमच्या घरांनी आमचीं घरां व्हडलीं व्हडलीं आसात पूण मनशां नात. आनी जाणट्यांक प्रितीच्या भयणी भावानो, आमी सगळें दिता आनी आमी विंगड रावता. तांकां आमचें सगळें नाका, तांकां आमचो सांगात जाय. तांकां तांच्या जिवितांत कितें जालां, ती निराशी जाल्यात, तांकां आमी आसरो दिवंक जाय. तांकां आमचो सांगात आनी तांच्या जिवितांत आमी बरवसो फुलोवंक जाय. आनी जिवितांत केन्ना तांकां बरवसो मेवता, सांगात मेवता, तांकां जिवितांत खुशालकाय येता आनी व्हरपा आनी व्हरोप येता. आमी हें जिवीत जियेवया, हें जिवीत बरें म्हणलें तांकां दाखोळ जाता. प्रितीच्या भयणी भावानो, आमी एकामेकाक दुडू दिल्यार पावना, जायते गॅजेट्सांनी आसल्यार पावना, तातूंत आमकां शांती समाधान मेळना. आमकां खरो संतोश मेळचो केन्ना केन्ना आमची भाव भयणी, आमची भुरगीं सांगाता मोगान, बरवशान, भावार्थान आनी एकचारान जियेता तेन्ना तेंच स्वर्ग म्हण आमी मानून घेवं येता. आमच्या जिवितांत सदांच बरें करूं, कशें मरिये मायेन जिवितांत बरें केलें, एक बरो घराबो तिणें बांदून हाडलो, तेच भाशेन आमी आमचो घराबो भावार्थाचो आनी बरवशाचो, मोगाचो आनी मागण्याचो घराबो आमी बांदून हाडुया. आमकां मरी माय सदांच तिच्या बेसांवांनी भरूं आनी तिच्या पुतां जेजू उद्देशी आमची कुटुंबां ती पवित्र करूं म्हण आमी मागुया. धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले गवळीक वावर कोत्ताना आपल्या भावार्थाच्या काळजान संवसाराच्यो जागोवण्यो नवसरणी आपणावूं बरे व्हरपी जावंक वावुरता. हे कुरपे बोरीत वावर कोत्ताना तांकां बापाची घोटाय आनी शिकाय मागून घेवया. Jesus,
नवान बापा देवळे करता तुका येशूच्या नवान बापा देवळे करता तुका. राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या बोऱ्याक आशिल्ल्यो साबार येवजण्यो चालीक लावन आनी हे तोरेन पोरजेच्या काळजान बोरवासो वाडून समाजाचें रूप नवें करूंक तांचें मन उजवाडावन पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. येशूच्या नवान बापा हे मागणे करता तुका येशूच्या नवान बापा हे मागणे करता तुका. आमची तरणाटी गुंगी आनी वांकडी आनी बेमुर्यादाच्या जिविताक शिकार जाल्यात. असले परिस्थितीन आमी तांकां बोरवासो दिवंक तांचें जिवीत न्हवसरूंक आमकां आनी तांकां बापाची कृपा मागुया. येशूच्या नवान बापा हे मागणे करता तुका येशूच्या नवान बापा हे मागणे करता तुका. बोणखोणींत आसलेल्यांनी आपले जिणेन नवो बोरवासो घेवन नवसरणीची पावलां मारून तांचें मन उजवाडावन पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. येशूच्या नवान बापा हे मागणे करता तुका येशूच्या नवान बापा हे मागणे करता तुका. स्वर्गीच्या दयाळ बापा तूं आमचो बाप आमी तुमची भुरगीं सदांच तूं आमचो मोग करताय. आमकां कितें जाय सगळें तूं आमकां फावो करताय. सगळीं आमची पातकां तूं बक्षिताय. ह्या तुज्या मोगाक आमी तुका अर्गां दिता. तुजे मुखार हाडल्यान ती आमची ल्हान व्हड मागणी तुवें मानून घे. आमच्या जिविताक कितें गरजेचें तुज्या उदार मनान तें फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा भगवंत अवकार मरयेचे कुशींत घेतलोली आपली कूड आनी रगत तुका ओपून आमच्या सोम्यान खुर्सार आपणाचेंच बलिदान केलें. तेंच बलिदान आयज भगवंत मारयेक मान दितना आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी जेजूच्या
मनशा सैमाचो आदार आमच्या असक्त सैमाक निरंतरी मेळो म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं आमची काळ जावं बारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बली तोच तो दुर्लभ निरप्रती मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्वर तो बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन पोस्टमरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेया ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करा Bavarta so good purgatoria. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिवीत असो उंडो आनी ही सडवण्याची काल सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेली जे पवित्र सभेचो उगडास आनी आमच्या सोपून गेल्ल्या पाप सभाच्या स्वातीर कार्डिनल ही आख्खी पवित्र सभा चलयता जाता गोंयच्या आमच्या कार्डिनल आमच्या आदारी सिनियर आनी सगळे यत्निकी वर्ग बरोबर तिका पृथ्वीनांकान वाडून जिवनपणांचो बरोबर धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूट कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसडीत मुखामळपड्यांक फावो कर आमा समेस्तांची किरीत भाशेन आयज हे नव्यान भेटयतात पेपेचुआ आनी लुईस कुदिनो तशेंच एडन आनी एस्टन ह्या दोनूय कुटुंबाची दया कर म्हण आमी मागता हांगा परबरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पुती भाग्यान सुजय भाग्यान धर्म दान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर
सासणाच्या सुखांत आमकां वांटती तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य येवं. तुजी कृपा सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां निवार दया करून या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. समियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. Jesus, tu ci conosci.
सर्वेस्परा भाग्यवंत अवकार मरियेक जल्मलो तो जेजू क्रिस्त खरो देव आनी खरो मनीस म्हण आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमची सडवण जाली म्हण आमी सत म्हणटा. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्कारा वरवीं खऱ्या भावार्थान आमची काळजां थीर कर आनी ह्या संवसारान ताच्या पुनर्जिवंतपणांत वांटो घेवन सर्गींचे महिमेन ताच्या सांगाता सासणाक संतोष भोगूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी भूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसुनेयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
देवाचे माये आमचे पासत विनोदी कोण प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवें भाग्योत आंकवार मारयेचे आंकवार पडफाळीक करून मनशा फुडाक सासताच्या सुखाचे इनाम दिले. तिचे उद्देशी तुजो पूत जेजू जिविताचो रोसणार आमचे मोदें आयलो. तर तिचे माये मोगाचे विनवणे दरेका मनशाक जेजू ताचो सोदोज मेळू. या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोबिया वरवीं. देवाचो आदार सदांच आमचे थंय आसूं. शेवटाक आमी गीत गावया. गीत 21